प्रितीच्या भावान भयणो, आज आमी पळयता लुकाचे शुभ वर्तमानांत लूक त्या मेल्ल्या पुताक विधवे आवयचो एकलोच पूत म्हूण उल्लेख करता. म्हणल्यार मोगाच्या भावान भयणो, आतां ती आवय जी आपल्या पुताक जो कोण मेलोलो आसा ताका पुरूंक वता ती ताच्या पुताकूच म्हूण न्हय, पूण आपलो निमाणो भरवोसो आपलो निमाणो आसरो जो आसा ताका ती पुरूंक वता. कित्याक पयलीं सुवातेर तिचे लागीं घोव ना, ती एक विधवा, आनी आतां तिचे लागीं आसलोलें तें देखून तो म्हळ्यार ताचो परबायचो पूत लेगून ती आतां पुरूंक वता. आनी तिचे तोंडार वा तिचे जिवितांत अपूत मेल्ल्या उपरांत तिका एक मरण कशें येयलां म्हूण आमच्यानी म्हणूंक येता. कित्याक म्हज्या भावान भयणो, त्या काळार जुदियांच्या ह्या समाजांत न्हू विधवांक चड म्हत्व आसूंक ना. विधवांक कोणूच पळयना आसलो. विधवा म्हणल्यार तांकां कोण काळजी घेवप ना, तांकां कोण आदार दिना आसलो. कित्याक ती समाजांत मेल्लीं कशीं आसलीं, तांकां कांय पोजिशन आसूंक ना, तांकां सगळीं ती पावरलेस आसलेलीं, हेल्पलेस आसलेलीं, तांच्यान कांय करूंक जायनासलें. आनी आतां ह्या विधवेचो हो एकलोच पूत जो तिका कोणी सांबाळचो आसलो तो आतां मरून वता. आनी हेंच न्हू आमी आयज पळयता हाचे शुभ वर्तमानांत की ती निराश जावन वताली. कित्याक आतां समाजांत एक आपणाक कशें मरण अशें तिका न्हू. आनी हेंच न्हू जेजू पळयता. जेजू तिका पळयता, तिका चुरचुरे दिसतात. आनी घोडी न्हू त्या वेळार जेजून देखून पळयल्लें आसतलें. कित्याक ते जेन्ना ते नगरा लागीं पावतात शुभ वर्तमान म्हणटा जायते लोक तांकां तांचे बरोबर चलताले, ते मरणा बरोबर चलताले. आनी जायत्या लोकांक जेजून पळयलें आसतलें. आनी शेवटाक एक आवयकूय तिणें पळयलें आनी आवयचें दूख तो समजमलो. आनी तो ह्या वेळार मोगाच्या भावान भयणो आमकां देवाची जेजूची आमकां दयाळाय दिसती पडटा. ताची आमकां काकूळट दिसून येता. आनी आयज मोगाच्या भावान भयणो, हेच भाशेन जेजून दुसरे हे बायलेक पळयलें, तेजें दूख पळयलें, तेच भाशेन आमकांय दर एक जाणाक दोळ्याची मनशां, काकूळटीची मनशां जावंक आपयल्लीं आसा. आयज आमी आमच्या जिविताची नदर मारुया. एक बरी शिकवण आमकां आयज हें आमचो शुभ वर्तमान शिकयता. तें म्हणल्यार आमी दोळ्याची मनशां जावंक मुखार सरतात काय. जेन्ना आमचो भाव भयण जी दुखांत आसात, जांकां कितें कसले त्रास जाल्ले आसात, कसले कश्ट तांचे येयल्लेले आसात, आमी जेजू भशेन तांकां पळयतात काय, तांकां चुरचुरतात काय. आमी पळयनात जाल्यार मोगाच्या भावान भयणो देवा लागीं आमी कृपा मागूंक गरजेची. आमकां तें बळ दी म्हूण. कित्याक जो मेरेन आमी जेजू लागीं वेळ सारनात न्हू, तो मेरेन आमी जेजूच्यो ह्यो आज्ञा जेजू भशेन चलपाक आमी फाटीं सरतले. जेजूक आमी अणभवूंक पावचे नात आनी आमी जेजूची खरी मिसांव कितें तें आमी समजून घेवचे नात. आज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. जाता ते भशेन आमी जेजू भशेन जावंक, ताचे भशेन दोळ्याची मनशां जावंक, देव जसो दुसऱ्यांक पावता तेच भशेन आमी दुसऱ्यांक पावूंक आयचें शुभ वर्तमान आपयता. तर हीच जावन दी आमची मागणी आयच्या दिसाक. देवा लागीं आमी हीच कृपा मागुया, आमकां काकूळटीची मनशां कर म्हूण त्या भाशेन देवा भशेन जेजू भशेन.